आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो येयल्लो ताका सांगलें हांवें की हे नॅशनल हायवे तुमी शिफ्टींग सांगलेलें तो म्हणटा आमकां लेटर येयल्लें पण 33 kV शिफ्ट करपाक नॉट इजी पण म्हाजें कितें म्हणणें आशिल्लें जर शिफ्टींग जावंक ना न्ही जाल्यार नॅशनल हायवेन हें फिलींग करपाची गरज नाशिल्ली हें फिलिंगा आहा पळय न्ही जवळ जवळ 20 मीटर आसा आनी इट्स ऑलमोस्ट 1.3 मीटर उरलां वायरीक तेंकपाक सो क्वायट नॅचरल की तेंच्यांनी हांगा एक्चुली बॅरिकेड्स आनी सगळें प्रोटेक्शन दिवपाक जाय आशिल्लें कोणाची एंट्री जावपाक येना म्हणून ही बेजबाबदारपणां आसा इंजिनियरांची नॅशनल हायवेची जबाबदारी आशिल्ली की तेंच्यांनी 33 kV शिफ्टींग केल्या हांगा लँड फिलींग करपाक जायना आशिल्ली कॉन्ट्रॅक्टराचेर आनी इंजिनियरांचेर खरें म्हणल्यार FIR जावपाक जाय ही तेंची नेग्लिजन्स आहा आज तेंची नेग्लिजन्स लागून हांवें एकट्याचो जीव गेलो कितें इन्सिडेंट घडलो आयज पल्सर घेवन तो बाय गेलो अवंतीनगर तो एक्चुली कर्नाटकाचो नेटिव्ह तो हांगा रावलो आनी तो मुतपाक म्हूण गेल्लो पळय न्ही तो थंयच्यान उसोन पडलो आनी व्हडलो शॉक गेलो ताका कित्याक भायर आहा पळय न्ही ती फक्त 1.3 मीटर आसा तेच्या हायटीचे सकयल वायर आशिल्ली ताका लागून ताका शॉक येवन तो गेलो मागीर ताका हॉस्पिटलायज केलो पूण डॉक्टरान सांगलें की तो ही वॉज ब्रॉड डेड कितल्यांक इन्सिडेंट हो एक 6:30 वरांचेर म्हणजे ती भायरीचो अंदाजूय मेळना न्ही मातसो काळोख जाल्लो आसता सो हांगा लायटी बीन बेब जातापणां इतली पडल्या एक्चुली हायवेची इंजिनान तेजें लक्ष आसपाक जाय आतां हे तुमी पळयता आसतना ही भायर आसा पळय न्ही ही अर्द मिटर हेजेर आसा लँड फिलिंगाचेर आसा आनी लँड फिलिंग भायर पावला जर 33 kV जर शिफ्टींग करूं ना न्ही जाल्यार हेंच्यांनी खंयच्या रिजनाक लागून हेंच्यांनी लँड फिलिंग करपाक लायलें हे इंजिनियरीन पळोवपाक जाय आशिल्लें तेंच्यांनी सगळें तुमी कॉन्ट्रॅक्टराचेर लाटून दितले आनी कॉन्ट्रॅक्टर कामाक करतलो अशें जावंक शकना आज एक एका मनशाचो जीव गेला पळय हेका कोण जबाबदार आसा तेंची बेजबाबदारपणां रिस्पॉन्सिबल आसा ताका लागून तेंचेर FIR जावची म्हाजी मागणी आसा कोण पावले स्पॉटार आतां इंजिनियर तेंचे कोण मनीस पावले हांगा ना इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचे पावले येई सगळे आनी येयल्लो तो म्हणटा हे तेंची म्हणटा मुर्खपणां म्हणटा हायवेची 33 kVच्या 2-3 मिटराची डिस्टन्स जर पावलो न्ही जाल्यार शॉक येता म्हणटा तो अशा परिस्थितीन हांगा तेंच्यांनी वायरीच्या पोना लँड फिलिंग केल्लें आसा ही सामकी बेजबाबदारपणां म्हणपाक तेंगेली आमची शिफ्टींग चालू आसा कित्याक 33 kV म्हटलें की मातसो लॉंग प्रोसेस न्ही तो पण हायवेन एक्चुली काळजी घेवपाची आशिल्ली की हे लँड फिलिंग जावपाक जायना तितले पर्यंत 33 kV शिफ्टींग जायना पण तेंच्यांनी हें करून उडयलें म्हणटा हें करना ते फुकट गावल्या लँड फिलिंग करपाचें न्ही शेडी घालपाचें जाता तितलें बेगीन काम सोंपोवपाक सोदता ते बेगीन काम सोंपोवंक सोदता म्हणजे खंय तरी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्यान हेंच्या भितर खंय तरी टील डेट आज पर्यंत जितले प्रोजेक्ट जाल्या खंयच्याच डिपार्टमेंटाचें कोऑर्डिनेशन ना हे लेटर करपाचें काम करता ते लेटर फायली घालून दवरपाचें काम करता बाबा हायवे कंप्लीट जालो तरी रस्त्यार मदीं खांबे आसता अशी बेब जावपाक लागली कोऑर्डिनेशन ना सांगपाचें म्हणजे जर कोऑर्डिनेशन कोण काम करीत न्ही जाल्यार हे असले जे इन्सिडंट घडटा पळय न्ही ते टाळपाक शकता आमी पण तशें जायना हो ऑफिशियल वर्क डॉक्युमेंट हे सगळें चलता लेटर करप लेटर फायलीन रिसीव करप तेच चलता आज जाला तेंच जाला येयी सांगता की आमकां लेटर दिल्लें आमी शिफ्टींग चालू आसा जर शिफ्टींग चालू आसा हेज्या वांगडा लँड फिलिंग कित्याक करपाक जाय आशिल्लें आनी एक म्हयनो रावपाक जाय नाशिल्लो पावसा आनीक 2 म्हयने आसा 2-3 वर्सांचो तांकां टायम पिरियड आसा न्ही इतली हलगर्जीपणां करपाची गरज नाशिल्ली येस नमस्कार आयज तुमी पळयता आसतले की हांगासर हो बेतोडा जंक्शन आनी हो जो बायपास आसा हांगासर व्हडल्या प्रमाणान जे नॅशनल हायवेचें काम चालू आहा आनी एक सायडीच्यान दोंगर कातरता आनी दुसऱ्या सायडीच्यान तीच माती वापरून हो जो रस्तो आहा तो वायडनींग काम तेंगेलें करप सुरू आसा पण त्याच पार्श्वभुमीचेर हांगसर तेंच्यांनी कसलेंच लक्ष दिवना की हे सायडीच्यान जी 33 kV इलेक्ट्रिसिटीची लायन गेल्या आनी इतली तेंच्यांनी फिलिंग करून हे लायनीच्या पोना ते फिलिंग करपाक पावले आनी एक दुर्दैवान एक भुरगो हांगसरल्यान जेन्ना तो उजगांव आपल्या घरा कडेन वयतालो तेन्ना तो मुतपाक म्हणून रावलो आनी जेन्ना ताका खबर ना फिलिंग इतले पोना केला आनी थंय वायरी आहा म्हणून वयर आनी ताका त्या लायटीचो तो ताका करंट लागलो आनी तो उसोन पडलो प्रमोद नायक म्हणटा तो 27 वर्साचो भुरगो रावपी अवंतीनगर हो मूळ कर्नाटकाचो अशें म्हणून आतां आमकां नांव कळ्ळां पण पळोवपाक गेल्यार तुमी पळयता आसतले हांगासर इतले इन्सिडंट जाल्ले आसा हांगासर एक लायट म्हणटा ती ना हायवेक आनी तरी आसतना मशिनरी कॉन्ट्रॅक्टर हांगाच रस्त्याक कुशीक सांडून वयता त्याच प्रमाणे आतां ही 11 kV हांगसरल्यान वयता आजुनूय फाल्यां आनी कितें जाय सांगना पण फक्त आतां इलेक्ट्रिसिटीची डिपार्टमेंटाचे लोक हांगासर येवन गेल्ले आसा ते म्हणटा तेंकांय काय तेंच्यांनी कळीत करूं कारण ही 33 kV लायन आहा ती शिफ्ट करपाची आहा म्हणून पण शिफ्ट करतकूर हें काम करपाचें अशें काय हे शिफ्ट करच्या पयलींच अशीं कामां चल्ल्या
हेजेर एक प्रश्नचिन्ह आसा. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर कितें तरी हो इन्सिडेंट घडला तेजेर कोण भितर कोणाक लागून हे जाला तेजेर म्हाका दिसता कितें तरी उपाय करचो पडटलो. बेतोडेच्यान स्टुडंटा खातीर विवेक प्रभू.